करपाचो. सर वयता थंय कॅम्पेन चालू आसा झेडपी इलेक्शनाची, तशेंच जे कन्सर्न आमदार सुद्दां तेंच्या वांगडा कॅम्पेनाक सपोर्ट करता, हेजेर तुमचें कितें मत आसा? आसा एक लक्षात घेवपाक जाय. आतां लोकांनी आमदारांक निवडून हाडला कामां करपाक. मिनिस्टर जाले हेंच्यांनी कामांचेर भर दिवपाक जाय. ही जी इलेक्शनां अशें दिसून येता की तेजे जो मनीस बसला तेका कितें कमी आसा काय. आतां आमचे कडेन पळय आमचे सगळे कार्यकर्ते आसा. कार्यकर्ता म्हणून आमी निवडून हाडटले आमच्या कॅन्डिडेटाक. आमकां आतां आमदार किंवा आमदार आपूण सगळो टायम आपलो झेडपीच्या फाटल्यान घालतात पळय, म्हाका दिसता आमदारान खंय तरी आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या डेव्हलपमेंटा खातीर लोकांची कितें कामां आसा तेंचेर भर घालपाची गरज आसा. आनी समज तो अशें दिसता की तो कॅपेबल कॅन्डिडेट ना म्हणून आमदाराक भोंवचो पडटा काय, म्हणटकूच ताका स्वताची कॅपेसिटी ना.